उलोवपाक आमचे भाशण करपा जाल्यार कित्याचेर उलोवचो अशें म्हणून चिंत्ता हांव. पूण जेन्ना शिरीजन उलयलें पळय न्हू जाल्यार म्हाका दिसलें हांवें तेकाच तें मातशें रिपीट करपा जाय म्हणून. कारण कित्याक तेणें भावूचो जो कितें डेवलपमेंटाचो पाडो घातलेलो आसा अशें हांव जर पळयता की आमी आतां डेवलपमेंट म्हणटा किंवा स्वताचो आमी एम्प्लॉयमेंट किंवा आनी कितें आमदारान कितें करचें अशें म्हणून लोकांची डिमांड आसता. तितूंतल्यान भावान म्हाका दिसता एक बऱ्यांत बरें काम केलें कित्याक हे देवळांचें जें आतां सगळें तेजें देवूळ बांदपाचें आसूं जावं तें ब्युटिफिकेशन आसूं तेजें इल्युमिनेशन आसूं हें सगळें काम करता तो. आनी तेणें चडांत चड काम केलें आसा. कित्याक आमी आतां लोक कशे आसा पळय लोकांक कितें एक काम जालें न्हू जाल्यार दुसरें काम जावं लोक सॅटिस्फाय जायना. कारण कशें आमची डिमांड आतां वाडलेली आसा. प्रत्येकाक कितें आसा आतां आमगेलो जो एक्सपेंडिचर आहा पयलीं आमी सांकवाटे आमी कुलर पळयता भाटकार आसताले जमीनदार बी. पूण आतां जमीनदार तेंचे कडेन पयशे ना. कारण कित्याक खर्च जो आसा तो पयलीं आमी काजू किंवा आमी जे माडयो रोवन जे जगताले पळय न्हू ते आतां पयशे पावना. आमकां आतां जॉब जाय बिजनेस जाय म्हणटच लोकांची हें खूब वाडलेलें आसा. जर कोणें आमदार जालो जो पंच जालो झेडपी जालो हो कोणाकच सॅटिस्फाय करूं शकता 100%. जाल्यार हितून भितर आतां भावोचें एक काम केलें आसा पळय तें स्पेशली म्हाका दिसता की देवळाचें. कारण कितें आहा जेन्ना एक देवळाचें काही काम जालें न्हू जाल्यार तें कितें आहा सगळ्या गांवांत आमकां एक बरी मेसेज वयता. कारण कितें आमी पर्सनल काम जालें कोणालें रस्त्या काम जालें तें कितें आहा थोड्या लिमिटेड लोकांक खातीर बेनिफीट आसता. पूण जेन्ना गांवचें एक देवूळ आसा आमचें जें देवळां आमी सगळेच आपले म्हणटा देवा आमी आमचें देव हें करून आमी हांगा एक श्रद्धेन येता. तें जेन्ना काम निवळ जाता सामकें बरें दिसता तेन्ना प्रत्येकाच्या मनाक एक समाधान जाता. आनी तें भावून तितून बऱ्यांत बरो सक्सेसफूल जालो आसा. कारण तेणी सांवड्डे हांव पळयतां आमची दाबाळ पंचायती पळयता जावं सगळे बाकी सगळे पंचायती पळयता सगळ्याच देवळां मॅक्झिमम देवळां तेणी काम केलें आसा. आनी हें बऱ्यांत बरें एचिवमेंट भावलें म्हाका दिसता. आतां सांगपाक म्हळ्यार शिरीश जे म्हणटा पळय तेणें सांगलें जे GI फंड म्हणून हांव 2007च्या पंचायती आसा. तुमकां सांगपाक म्हळ्यार आमी दाबाळ पंचायती आसली पळय न्हू ती एक टायमार सेकेंड हायेस्ट लेवलाची इन्कम काडली पंचायत आसली गोंयांत. आमकां जो ऑक्ट्रॉय म्हणून जो पयशे जालो पळय तो पयशे आमकां डायरेक्ट पंचायती जालो. आमचे कडेन भरपूर फंड आसतालो. सोडून आमकां जो मायनींग आसा बाकीचे पयशे दिले जाल्यार कितें म्हाका डेवलपमेंट वर्क्सा खातीर. आयज कितें जालां सगळ्या परिस्थितीन हे ऑक्ट्रॉय ना मायनींग ना कांय ना पयशे ना. आज जर तुमी पळयता जर पंचायतीन जर ते पंच सरपंच आसा म्हणटा पळय तें काम कशें करता अशें करता. तेणी सांगलें 15 फायनान्स म्हणून. तुमकां खबर आहा 15 फायनान्स म्हणून जो असो एक आसा जेका काम जें दिसता न्हू तें काम ते पयशे कोण दिता हे सेंट्रल गव्हर्मेंट दिता. हेका बी प्लान करचो पडटा. प्लान तो पयलीं एप्रूव करचो पडटा. प्लाना खातीर आमची जी VDC कमिटी आसा पळय तुमी गांवचे लोक आसा हेजे बसता आनी जे ठरयता की बाबा आमचो कितें काम आसा म्हणून. मागीर तेणी आमगे जो पंच आसा तो प्लाना घालता. जे प्लान एप्रूव जायना आतां सद्या परिस्थिती बिकट जाल्या सगळ्या प्लानच एप्रूव जाता त्या कामाक कांय करूं मेळना. जो पर्यंत काम प्लान एप्रूव जायना ती कामां करूं मेळना. आनी फंड हो म्हणटा तो खंयच मिसयूज करूं मेळना. हो पंचायत फंड न्हू हो स्टेट गव्हर्मेंटान दिल्लो फंड न्हू हो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो. जो पर्यंत प्लान एप्रूव करून तें काम सारकें हें करता तेन्ना तें काम करूं मेळटा. जर आतां जर फंड ना ते पंचायती आयची परिस्थिती जाल्यार एक GI फंड आसलो. तुमकां सांगपाक म्हळ्यार आमची जी पंचायत एक बरी इन्कम आसले कारणान आमकां GI फंड नासलो. कारण आमी आमचे जे इन्कम हेचे आसा ते वयर आसले आमी वयर दिसता पूण आमकां GI मेळनालो सांकवाटे मेळटालो. सांकवाटेची इन्कम कमी जालें. पूण जर सांगपाक शिरीशान सांगलां ते GI फंड हाडपाक भरपूर मुश्कील जातलें. तुमकां खबर आहा हे GI फंड हाडलो जाल्यार अमके पयशे दिवचे पडटाले. एक पंच आपल्या बल्साचे पयशे जालो. कारण ते कॉन्ट्रॅक्टराक की फाल्यां कॉन्ट्रॅक्टर आमगेले कोण म्हटले आसतले तें खबर आहा कॉन्ट्रॅक्टराक एक फावट पयशे दिले जाल्यार कामाक काम मेळटा गॅरंटी नासली. सो ते रिस्क घेनाले. जेका लागून एक पंच आपल्या पयशे जालो आनी GI फंडाची कामां आपल्याक पास करून हाडटालो. आतां तेणें सांगलां भावोची आतां 1 कोटीची कामां हाडल्या पळय तेणें आपल्याक प्रेशर लावपाक लागलो. ना जाल्यार एक पंचान ना करता आमी आमचे पंचायती आमी एकूय काम जावना दाबाळ पंचायती. कारण कित्याक ती कटकटी आनी थोडीशी काम परत भावने दिल्या तेका बरें फक्त पयशे दिवपाक आनी कितें करपाक सांगपाक हे हितून कितें हांव जाणा फाटले ग्रामसभे तुमी एक 2-3 ग्रामसभे पळयता सांकवाट्या सगळे भोंवा पयशे अशें चोरले तशें चोरले आनी कितें केलें तेचेर कोण उलयता पळय न्हू हेका तेणें म्हाका पंच जावपाक जाय. म्हाजे परत मरे हांव आयज पंच जालो 2007च्या पंचायती आसा. 7च्या हांव पंचायती आसा आतां हांव झेडपीचो न्हू. हांव पळयता जो पंच पळय काम करता पळय न्हू तो मरे A to Z आसता लोकां खातीर. पंचाक मत मारता आसतना गांवचे लोक भरपूर चिंतूनच मारता.
कारण तांकां हांव फाल्यां पूण बरो ना जाल्यार आपल्या हॉस्पिटलांत व्हरतले कितें हो आपल्या काम करपाक ताका बाबा ताका नॉलेज आसली जाल्यार आमी ताका तें सामकी स्कॅनिंग करून बाबा हो इतलो हुशार तो कितें करूं शकता हें सगळें पळोवन पंचावपाक पडटा कारण तें पंच म्हणून तो प्रत्येक क्रमांक तुगेलो जालो तेगेलो बर्थ सर्टिफिकेट तो मेलो तेगेलें डेथ सर्टिफिकेट हें सगळें पंच करता आनी आयज जर परिस्थिती पळय तूं पंचायतीक पयशे ना पयशोच ना पंचायतीक आनी तुमी तेचे आरोप दवरता की बाबा पयशे खाता म्हाका पंच अरे बाबा ज्या पंचायतीक पयशे ना थंय कांय इन्कम ना थंय ते पंच पयशे हे कशें जाताले आतां तुमी म्हणटले पंच जे कोण जाता पळय ते पडपाक कितें जाता काय पयशे मेळटा म्हणटा काय पळय आतां आमगे कोवर बीन आमी बसले आसा तो एक सिनियर पंच पूण कितें जाता एक बंद जाला न्हू जाल्यार कितें आसता तेका उमेद अशी उरता कारण तें एक म्हाका व्यसन म्हाका म्हणजे बाबा आपल्या गांवांत बाबा मोठेपण आसता की बाबा आपूण प्रत्येक लोक आपल्या कडेन येता आपल्याकडे हेल्प मागता आनी तेका ती संवय जाली आसता आपल्या लोकांचो हेल्प करपाचो ती समाज सेवा करपाचें हें म्हणजे एक व्यसनच तें आनी तें पंच जाता तूं एक जावन तें बरबाद जावपाक पळयता पयशा मागीर न्हू तेका दिसता आपल्या गांवांत समाजा भितर आपल्याक खंय मान मेळटा आनी हो मान प्रत्येकाक फाल्यां आमी म्हणटा देवळाचो अध्यक्ष जावपाक थंय आपूण कॉम्पिटिशन आसा प्रत्येक हितून खंयच्या कम्युनिटीचेर आपूण फूट जाता कित्याक म्हणटा पयशे मेळटा ना हो एक मान गावचो पंच जो जाता पळय न्हू हो आपल्या एक मनान रिस्पेक्ट मेळचो आपल्या एक खंय गांवांत खंय पण स्थान मेळचें म्हणून थंय पयशे मेळटा आनी पयशे खाता अशें मेडल म्हणून जाता अशें कांय ना आनी सांकवाळेचे लोक फाटल्यान बऱ्या तांकां सगळें नॉलेज आसा इवन आमी BJP जर पयलीं जर समज खंय चड सपोर्ट करताली जाल्यार सांकवाळे पंचायतीन हांवें डायरेक्शन दिलें आसा आमच्या लोकांक सांकवाळे पंचायती की आमी खंय फुडें वचूं जाय तें सो हांव तुमकां सांगूंक सोदता की बाबा जेन्ना ग्रामसूर एक कोण बोवाळ मारता पळय न्हू तेन्ना मातशें बरें बंद करपाक जाय कारण ते बरें बेकार आसा थोडे तेका काम ना तेकाय दिसता आपल्याक मान मेळचो लोक कसो आरोप दवरून बेश्टेच लोकांचेर बोट घातलें थंय भाशण केलें म्हणून तेका कोण म्हणटा बरें केलें आमचें तोय आपल्याक पूण खरें तशें आसना परिस्थिती पंचा इन्कम ना काय ना तो ते पयशे मेळटा पळय 60,000 पगार तो हांगा पणजी वच धारवाड्या वच आमदारा फुड्यान वच खंयच्या डिपार्टमेंटान वच JE हाड आनी पयशे पावना ते म्हणून अशें व्हडलें कांय ना तर म्हाका इतलें सांगपाक आसा की जे पंचांचेर तुमी आरोप पडले हेचे कोण बोवाळ मारता सांकवाड्या स्पेशली कित्याक संवय जाली की बाबा ते आमी हें मागता IDA तें एक जाल्लें आहा पंची कडेन पयशे खंय अरे बाबा पयशे आसा ते बुश कटिंग करता आनी कितें करता कोणी पण कॉन्ट्रॅक्टर आसता पडटा म्हाका अंडर दिवचेच पडटा तितून खंय गप्पत बिला कांय आसना सो म्हाका एकच ह्या सिरीज उलयलो म्हणजे हांव मातसो क्लियर करपाक लागलो कारण हांव फाटलो कितलो वर्सां पंचायती आसा म्हणून म्हाका हांगा एक 2 शब्द सांगपाक दिले बद्दल आनी तुमच्या परमिशन आयल्या बद्दल तुमचे सगळ्यांचे देव बरें करता.